आणि गोंयकार बंधू भगिनी विशेषतः उत्तर गोव्यातले जे मतदार त्या 96च्या इलेक्शनच्या वेळी म्हाका निवडून ताणें दिलो. एक जबाबदारी घेवन हांव दिल्लीक गेलो आणि त्या लोकसभेत मंत्री जावपाची संदी मेळ्ळी. अनेक प्रकारची जी कार्य त्या काळात म्हज्या कडल्यान घडलें त्यातलें एक म्हत्वाचें कार्य म्हणजे महिलांचें आरक्षण बिल. म्हाका एक खूब आनंद असो जाता की जें कितें काम करपाक सुरवात हांवें केली, पुढाकार घेतलो 1996 सालान, तें कार्य आमच्यो महिला, आमच्यो माता भगिनी ह्या वर्गासाठी लोकसभेन, विधानसभांनी 1/3 त्यांच्यासाठी जागा रिझर्व दवरचे अशा स्वरूपाचे एक कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट बिल हांवें ह्याच म्हयन्यात सप्टेंबरान लोकसभेन सादर केलें. त्या बिलानुसार महिलांका 1/3 1/3 रिजर्वेशन, वर्टिकल रिजर्वेशन, त्याचप्रमाणे शेड्यूल कास्ट, शेड्यूल ट्रायब यांच्यासाठी सुद्धा त्या वर्गान 1/3 रिजर्वेशन दवरचे अशी तरतूद केली. परंतु वर्षां गेली, अनेक सरकारां पुन्हा येवन पडली किंवा राजीनामा दिवन किंवा कार्यकाळ संपून गेली. अनेक काँग्रेसचे सरकार पावले, भाजपाचे सरकारां पावली आणि आता शेवटी 2023 साल या सप्टेंबर महिन्यात परत एकदा अकल्पितरित्या कसल्या प्रकारची नोटीस नसताना नव्या लोकसभा जी बांधल्या, जे संसद भवन जे बांधलां त्या भवनात गणेश चतुर्थीच्या मुहूर्ताक धरून हें बिल पुनश्च एकदा मांडलें गेलें. आणि आमी पळयलां काल की 1-2 फक्त अपवाद सोडले जाल्यार संपूर्ण सभागृहांतल्या सगळ्या सभासदांनी एक मतान त्या बिलाक पाठिंबो दिलो आणि ते बिल आता पास जाल्लें आसा. ह्या विधेयकाचेर, त्या कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट बिलाचेर खूब चर्चा जाली. देशभरात त्याचे स्वागतही झाले. परंतु त्याचबरोबर काही लोकांनी काही साशंकाय व्यक्त केल्यो. त्यो साशंकता अश्यो की त्या काळात म्हणजे 1996 सालान महिलांचो सहभाग सार्वजनीक जीवनात आजच्या इतलो दिसून येनासलो. त्याची अंमलबजावणी करची केन्ना? फुडल्या वर्सा 2024 सालान इलेक्शन्स टू दी लोकसभा विल टेक प्लेस वन्स अगेन. अशा वेळार म्हाका स्वताक अशें दिसता आणि वाट कितली वर्सां पळोवया. हो जर अमृतकाल असो उल्लेख आमचो पंतप्रधान करतात तर ह्या अमृतकालाचो फायदो महिलांकय आमी दिवया. ह्याच 24 सालच्या विधानसभेत इलेक्शनच्या वेळार 1/3 रिजर्वेशनचो कन्सेप्ट जर अंमलात हाडलो, त्या विधेयकाक योग्य प्रकारे पास करून घटनेचो तो बदल पूर्ण करून जे कितें नियम आसात घटनेन घालून दिले आसात ते नियम साध्य करून जानेवारी फेब्रुवारी पर्यंत, लेटेस्ट बाय मार्च वी कॅन गो फॉर नेक्स्ट जनरल इलेक्शन्स अँड लेट्स गिव वॉट इज ड्यू. महिला रिजर्वेशन बिल आता जाल्लें आसा, घटना बदल जाल्लो आसा, त्याचे श्रेय एक प्रकारे हांव गोंयकारांक दिता आणि विशेषतः ह्या उत्तर गोमंतकांतल्या मतदारांक दिता. 96 सालान म्हजी निवड जाली लोकसभेचो खासदार म्हणून. ह्याच उत्तर गोव्याच्या लोकांनी केलें आणि त्यावेळी त्या मंत्रिमंडळात म्हाका स्थान मेळ्ळें. ते स्थान मेळ्ळें म्हणून अनेक प्रकारचे कायदे कानून करची संदी म्हाका लाभली आणि त्यातले अत्यंत म्हत्वाचे अशी 1-2-4 ज्यो गोष्टी घडल्यो कायद्याच्या स्वरूपात, त्यातले महिला आरक्षण बिल हें आसा. त्यामुळे आज जर खऱ्या अर्थान देशात रिजर्वेशन टू महिला जर मेळटा तर त्याचे श्रेय ह्या गोंयकार आमच्या मतदाराक चालले आणि विशेषतः उत्तर गोमंतकांतल्या मतदारांक मेळ्ळें. अतिशय आनंदाची गोष्ट आसा आमकां सगळ्या बायलांक ही की विमेन रिजर्वेशन बिल हें पास जालें म्हणून, की बायलांक रिजर्वेशन मेळटलें म्हणपाची एक गॅरंटी जाली आमकां इन लेजिस्लेटिव्ह असेंब्ली आनी इन पार्लमेंट, for which we have been fighting for such a long time. हाली तर ते एफर्ट्स सुद्धा कमी जाल्ले कित्याक इट वॉज लायक वी आर नॉट गोइंग टू पास इट म्हणपाची एक नेगेटिविटी बायलां एक्टिविस्टां भितर तयार जाली की इट वील नेवर कम. नाव इट हॅज बीन पास्ड. ही एक अतिशय आनंदाची गजाल आसा.